थंयसून काम करा, तुमकां लीग घालपाची गरजूच ना. जसो तुमचो आयज हो बापूय वागता, म्हणजे मनोहर पर्रीकर वागता, तसो तुमी वागा. कित्याक लागून हे चल्ला काय म्हणटा हांव? आमकां लागून जर तुमी, आमी जर तुमकां बऱ्या मतान जर तुमकां निवडून जर हाडटा, तर तुमकां आयज जर सरकार जर चलोवंक कळना, ते खुर्ची जे हाडून दवरलेले आयज, आयज मायकल उलयना, कितें चल्लां काय म्हणटा हांव? हेंकां आयज राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष आयज बरोबर सांगता, जर हेज्या फुडें जर तुमची तुमी जर लोकां समोर जे वयता, ते गोंयच्या लोकांक सांगता, हेंकां प्रश्न विचारात, हें कितें चल्लां काय म्हणून. कितें चल्लां म्हापश्यान सुद्दां तेंच चल्लेलां. म्हापश्यान सुद्दां आमचो आयज आमदार ना. म्हापश्यान जे कितें चल्लेलें, एक्चुअली आयज ते म्हापश्यान जे सकाळी फुडें घडलेलें आसा न्हू, आयज बरोबरच एक जे प्रकार आहा व्हडले आहा, तेजेर आमी उलोवंक गेले आयज मुद्दम हेल्थाचेर उलोवंक गेल्लेले आसा. सगळेच आमकां उलोवपाक आयज ना, पूण जी गोश्ट जी आहा ती आयज बरोबरच भारतीय जनता पार्टी अमित शहाच्या इशाऱ्याचेर जे सरकार जे चलयल्लें आसा, गोंयांचे आमकां नाचयता, बोटाचेर नाचयता न्हू, ताका गोंयच्या लोकांक हांव सावधान म्हणटा. जे आमकां दिल्लीसून लोक जर गोंयची जनता चलोवंक करता, दिल्लीचे लोक, तर फाल्यां काय आमकां दिल्ली वयचें पडटलें मागता.